म्हज्या भावान भयणां, आमच्या जिवितांत अशेंच जातलें. सदांच आमकां आमी यशस्वी जावची नात, आमी आमकां आमच्या जिवितांत हार मानूंक पडटली. आमच्या जिवितांत आमकां सगळें आमी ओगडायतलें हांव जाता जाता. ह्या वेळार म्हज्या भावान भयणीनो, आमी बळ घेवन मुखार वचूंक गरजेचें. जेन्ना जेजून पळयलें, जेजू कडेन मनीस जावन ताका तेंच कितें भोगलें आसतलें, पूण जेन्ना ताणें ते लोकांक पळयलें, तो आपलें मिसांव हें ताच्या दुखाक लागून आपलें मिसांव तो सांडिना, मिसांवां तो मुखार वता. तो जाणा आपलो सोयरो भायर पडला तरी आसतना तो आपलो आपणाक देवान दिल्लें कार्य तो मुखार व्हरता आनी सगल्या वायटाकारांक बरें करता. आनी हातूंतल्यानूच तो आपल्या शिसांकूय एक बरी शिकवणता, ती म्हणल्यार शिसांनी ताका येवन म्हणलें, सांज जावन गेली आनी हांकां तांकां धाड, लोकांक धाड म्हूण परतून. पूण तो म्हणटा ना. आनी शिसूय ह्या वेळार आमी पळयत जाल्यार मोगाचे भावान भयणो, तो तेय हार मानतात कशें दिसतात, कित्याक तांचे लागीं कांय ना. आनी ते येवन जेजू लागीं म्हणटात, आमचे लागीं 5 उंडे आनी 2 मसळे भायर आनी कांयच ना. पूण जेजू म्हणटा ना, तुमी ताका दियात, म्हणजे कितें आपणा लागीं हाडून दियात, हांव तांकां दितलो. आनी आमी पळयता जेजू तांकां आख्या लोकांक जेवण दिता.